जंतर मंतराचेर वचून येयले, सक्सेसफूल जालें? हय, आमी खूब सक्सेस जाली. जंतर मंतरार पावली पळय, आमचो अर्दे आमकां हिम्मत ताकद मेळ्ळी, स्पिरीट आनीक वाडलें आमचें. जंतर मंतरार वचून सगळ्यांची तोंडां उगडी जाली. आणि आता एक मेसेज आमी आयकली पळय सरकाराची, पंचायतीन आमकां हेल्प केली. पंचायत आतां आमकां हें करता म्हणून, तुमचे कितें आहा ते इश्यू सॉल्व करता. पंचायतीन जर आमचे इश्यू सॉल्व केले जाल्यार तेंचे आमकां हांगा पुतळे जळोवचे पडटले आसले. 50व्या दिसा तेंचे 75 दिसा पुतळे जळयले तेंचे करून. ते कित्याक जळयले? पण तेंच्यांनी जर आमकां हेल्प केल्ली, आमकां सपोर्ट केल्लो जाल्यार आमकां हे दीस तेंकां दाखोवचे पडटले आसले. हे दीस दाखोवन सुद्दां आमकां पंचायतीच्या दारान वचून बसची पडटली आसली, ना स्लोगन दिवचे पडटले आसले, आमकां न्याय मागचो पडटलो आसलो तेंचे कडेन. अजूनय तेंचे दोळे उगडे जावंक ना. अजून ती म्हणटा आमी गांवा बरोबर आसा, गांवा बरोबर आसा. जाल्यार खंय आसा ती? कित्याक येयना गांवा बरोबर? तेंचो गांव आतां जाल्लो आसा अभिनंदन लोधा. तेंचो हो गांव न्हू, कारापूर हो गांव तेंचो उरोंक ना. आतां 7 पंचांचो गांव कारापूर उरोंक ना. तेंचो गांव उरला फक्त अभिनंदन लोधा. ती तेंच्या बरोबरूच आसा आनी तेंकां घेवनूच भोंवता. सगळीं तेंची कामां करता. तेंची कामां कशी पटापट जाता पंचायतीसून, आनी आमकां थंय रस्त्यार आड्ड्यो मारच्यो पडटा. पंचायतीच्या दारान बसून तेंकां आड्ड्यो मारच्यो पडटा. कित्याक मारच्यो पडटा? आमच्या बरोबर जर ती आसा, आमकां आमची कामां करता जाल्यार ती कित्याक आतां आमकां अशी आपालिपा करता? आमकां इतल्यो आड्डी कित्याक मारच्यो पडटा तेंच्या फुडें? म्हणजे आमचो हेड ऑफ स्टेट आहा, हेड ऑफ स्टेट जेन्ना आसता पळय तेणें ग्रावंड कितें फॅक्ट्स आहा पळय ते पयले चॅक करपाचें आसता. खऱ्यांनीच अशें जाता काय म्हणून, खऱ्यांनीच तेंकां पंचायत तेंचे आयकता काय म्हणून. पूण ग्रावंड फॅक्ट्स आहा पळय ते आयकनासतना एक दुसरें नॅरेटीव करप, आनी तुमकां दिसना हो तुमकां इन्सल्ट म्हणून? इन्सल्टूच. आतां इतले सगळे जावन सुद्दां आतां नवो सरपंच जालो, तो कोणाचो सरपंच जालो? परत लोधाचोच जालो. आमचो जावंक ना. आमकां न्याय दिवपी जावं आमकां सपोर्ट करपी जावंक ना. लोधाचोच सरपंच जालो. आनी आतां लोधाची आनीक स्पिडीन कामां वाडटली. आमकां थंयसर परत दारार बसून आड्डी मारच्यो पडटल्यो. आमची कामां जर जावपाक जाय न्हू जाल्यार. आतां स्टॉप ऑर्डर मेळना, डेमोलिश ऑर्डर मेळना. कित्याक मेळना? आतां 3 म्हयने क्रॉस जाले. आयज आमकां 102 दीस जाले हांगासर बसले आमी. कोणाकूच पडलेलें, पंचायतीक तर अजिबातूच पडलेलें ना. पंचायतीक पडले, पंचांक पडलें ना, सेक्रेटरीक पडलेलें ना, कोणाकूच पडलेलें ना. कशा तरेन ती आमकां सपोर्ट करता आमकां कांयच कळना. हो एक व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. म्हणजे जो CM आहा तेका सांगता की हांगासर पंचायत आहा पळय ती लोकांचें आयकता म्हणून, तेका तरी सांगता. तो जे भशेन ताणें स्टेटमेंट केलो त्या प्रमाणे. पूण अक्षरशः आमी ग्रावंडार पळयत जाल्यार तुमचें कोणूच कांय आयकना, कोणूच कानार घेयना, कोण कानारूच घेयना, लक्षच दिना. जाल्यार आमकां इतली आमी आड्डी मारता ते व्हिडिओ पळयता आसतले. ते दारार बसून आमी इतले व्हिडिओ आड्डी मारता. आमचे काम कितेंच आमकां सपोर्ट करिना म्हणून. आतां 50व्या दिसा तर आमी इतलो सेलिब्रेट केलो, ब्लॅक डे केलो, पुतळे जळयले, कितें कितें केलें. जाल्यार ते आमकां कित्याक करचें पडलें? पंचायत आमच्या बरोबर आसा म्हणटा जाल्यार हे आमकां एक्शन कित्याक घेवची पडली? काल आमी 100 दीस कंप्लीट जाले. आमकां इनाफ इज इनाफ मिटींग आमी आझाद मैदानाचेर घेतली. आझाद मैदानार पावली. कित्याक पावची पडली आमकां? पंचायतीन आमकां सपोर्ट केला. 18 जुनाक आमकां आझाद मैदानाचेर कितें केलें ते तुमी पयले. इतले जर हे आमकां पॉलिटिक्स, आमी बीजेपीची वोटर, बीजेपीची कार्यकर्ता, खंयची मिटींग आमी बीजेपीची अटेंड करूंक ना, खंयचे बीजेपीचे मिटींगेक आमी वचोंक ना. ते सरकारान आमकां सांगचें. आनी आझाद मैदानार आमचेर 18 जुनाक कितें वेळ हाडली सरकारान? कसली परिस्थिती हाडली? आमी कितें गुन्हो केल्लो? आमकां बसीन भरून ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार पावयली. 18 जुनाचेर जेन्ना तुमी CMाक मेळोंक गेलेली आझाद मैदानाचेर, तर ती तरी मेसेज ताका पावली आसतली बाबा तुमी ते हिंगा पावल्या म्हणून. आमी बीजेपीची कार्यकर्ती, आमी बीजेपीची वोटर. हांव स्वता आनी म्हाजे फ्रेंड बसता त्या, आमी दोगांच जाणां आझाद मैदानाचेर गेल्ली. आनी आमी सांगलेलें आमकां प्रोग्राम अटेंड करपाक जाय म्हणून. तर ते पुलिसांनी आमकां कितें सांगलें? तुमचे कडेन इन्विटेशन कार्ड आसा काय म्हणून. आयडेंटिटी कार्ड. पयलीं आमचे कडेन इन्विटेशन कार्ड मागलें. आमी सांगलें आमचे कडेन इन्विटेशन कार्ड ना, आमी प्रोग्राम अटेंड करपाक येयले, आमकां प्रोग्राम पळोवपाक जाय म्हणून.
मागीर तुमचे कडेन कितें आयडी प्रूफ आसा काय विचारलो तेणी आमी लायसनां काडून दिली आमची आमचो आयडी प्रूफ तुमी काम करता आमी सांगले आमी हाऊस वायफ म्हणून जे कसले प्रश्न हे आझाद मैदानार प्रोग्राम अटेंड करपाक पळोवपाक कसले प्रश्न हे मागीर लास्ट आमकां सांगले तुमी कारापूरची म्हणून तुमी कारापूर प्रोटेस्टाक बसलेली मनशां म्हणून सांगली म्हणून आमकां धांवडोवन घातली पुलिसांनी म्हणजे ही परिस्थिती जी आहा आता तुमकां पुलिसांनी सांगले पुलीस म्हणून जाल्यार होम डिपार्टमेंट तर ही होम मिनिस्ट्री चलयता मुख्यमंत्री सो मुख्यमंत्र्याक सगळें खबर आसतना मुख्यमंत्री म्हणटा की पंचायत तुमचें आयकता म्हणून तोच तर एक व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा न्हू आता आझाद मैदानाचेर आमकां रस्त्यार अक्षरशः न्हिदची पडली अशी परिस्थिती आमचेर कोणी हाडली आमच्याच सरकारान हाडली ज्या सरकाराक आमी आमचे सरकार म्हणून काम करताली तो आनी दुसरें आनीक एक नॅरेटिव्ह जाता की तुमी पॉलिटिक्स करता म्हणून हांगासर तो हे सगळें आतां पॉलिटिक्स आमच्या बरोबर जाता आमचे आमी जर पार्टीची मनशां जाल्यार आमीच पॉलिटिक्स कशी करतली आमी पॉलिटिक्स कशी करतली आमकां आमचो गांव वाटोवपाक जाय आमचे दोंगर वाटोवपाक जाय आमची शेतां वाटोवपाक जाय म्हणून हेतून पॉलिटिक्स कितें येयले वयल्यान आमी निसर्ग वाचोवपाचे पर्यावरण वाचोवपाचे बरें काम करूंक बसले हांगा आमी पॉलिटिक्स करूंक बसोंक ना हे येद्या भुरग्याक खबर आसा की हे आमकां आमच्या फुडल्या फ्युचरा खातीर आमचे आवय बापूय हांगा बसला आनी तांकां ती सुद्दां आमकां भुरगीं इल्लीशी सपोर्ट करता आतां तेंची इस्कॉलां सुरू जाली तेंची ट्युशनां सुरू जाली तांकां इस्कॉलाक तरी हे सगळे प्रोग्राम सायडीक दवरून आमी दिल्लीक जंतर मंतराचेर पावली कित्याक लागून पावली आमचें पर्यावरण आमचो निसर्ग वाटोवपा खातीर थंय आमकां लोदाचो पयसो नाका लोदाची कामां नाका कितेंच नाका आमकां फक्त जावो आमचो हो गांव आनी ह्या गांवान आमची भुरगीं सेफ जायी इतल्या खातीर आमी हांगासर बसले आमकां हो अभिनंदन लोधा आसाचो नाकाच आनी आमकां नाका जाल्यार हो सरकाराक कित्याक जाय प्रत्येक गांवांतल्या भुरग्याक जाणट्या नेणट्याक कोणाकच हो अभिनंदन लोधा गांवांत नाका म्हणून हो 102 दीस जाले आतां आमी स्ट्रायकाक बसले हांगासर प्रोटेस्ट करता प्रत्येक डिपार्टमेंटां भोंवली आमी सगळी डिपार्टमेंटां भोंवली पूण खंयच आमकां कितें मेळोंक ना तरी आसतना आमी हार मानूंक ना आनी 100 दीस सुद्दां आमकां हांगा बसचें पडलें आमी बसलेली पूण न्याय मेळ्ळ्या आमी हालची ना हांगासली हो स्क्रॅप जावकूच जाय तेन्नाच आमी हांगा अशें बेजबाबदारपणान स्टेटमेंट करप आनी एक म्हणटलो जाल्यार तोमणे मारप तुमकां जे तोमणे मारप तर तुमकां कशें दिसता हे तोमणे आमकां न्हू हे सरकाराकूच आमकां कशें तर आमी बरें काम करूंक बसले आनी जे वायट उलयता पळय ते तेंचे तेंकांच आमी वायट कांयच करूंक बसोंक ना हांगासर आमी बरेंच करपाक बसले आमचो गांव राखपाक बसले सो जेन्ना तुमकां पॉलिटिकल पार्टी येता पळय काँग्रेस येयले जावं आम आदमी येयले जावं गोवा फॉवर्ड ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार पासून विजय सरदेसाय येयलो मागीर RGPचो MLA विरेश बोरकर बाय येयलो तर ते येता म्हणून हे म्हणटा कितें तुमकां पॉलिटिक्स तुमकां ते भडकयता म्हणून आमकां कोण भडकयना ते आमकां सपोर्ट करूंक येता आमकां तांचे सपोर्टाची गरज आसा प्रत्येक भशेची आमकां हेंच्यांनी जर सपोर्ट केल्लो आमच्याच सरकारान आमकां सपोर्ट केल्लो जाल्यार आमचे आयज हांगा 100 दीस काडपाची गरज नासली आमकां 4 दिसांनी आमचें काम जातालें बसचीच गरज पडची नासली आमी लिगल आमी आमदारा कडेन आमच्या MLA कडेन बी सगळे कडेन भोंवून येयल्ली तेन्ना जर आमचें डिसिजन घेतलें जाल्यार हांगा बसपाची गरज नासली आमच्या सरकारान समज तुमचें आयकलेलें जाल्यार हे दुसरे पॉलिटिकल पार्टी आहा पळय हांगासर पावचे नासले तो सरकार आयकोंक ना म्हण ते पावले हय आनी आतां खरें आमकां वाटोवपाचो आमचो गांव वाटोवपाचो आमचे हे राखणदार आसा पळय आमचे शिल्लेकर सर रामा काणकोणकार शंकर पोळजी हे सगळे खरे जावन राखणदार आसा जे आमकां राखता आमचें गोंय राखता फक्त सायनी मारिना सायनी मारून आमचें सगळें गोंय काबार जालें आतां हे राखता म्हणून आमी सेफ आसा गोंयांत आनी असले आमकां मनीस जाय सगळ्यांची नांवां म्हाका येयना पूण जे आमच्या कॉन्टेक्टान आसात तेंची हांव नांव घेतलें पूण कोणाक वायट बी दिसला जाल्यार सॉरी कित्याक सांग ते आमकां राखता आनी आमचो गांव आजून पर्यंत तेंच्या खातीर सेफ उरला